अर्गादिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान धिनवाशी मोन मुझे उपकार तुजो भावडून भरला ओडा आनंदान अर्गादिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान रूपान तुझ्या म्हाका रुपीत केलाय देखून मोगान तुझ्या मुझे जीवित भरलाय देखून वय मगजनो क्रिस्ताचेर विश्वास दवरनो ससनाचे जिवीत जोडतेल्यांक एक देख जावच्याक म्हणल्यार पावलो न्हू तिमोथी बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले देई वाक्य घेवन याजाकी दिक्षा घेवचे मुखांतर देवेच्या सेवेक बाप लिओ प्रविंडस आयते जाल्यात. बाप लिओ आज म्हणटा की फिकावळ यथेश्ट आसा ववरडी जावंक ती म्हजी आशा सोम्या दीत जो स्पिरीत परत्यान म्हाका वेच्याक लुणेन त्या आशेतान तुज्या जिवीत मनशाक दिल्लें एक वर्तें देणें आनी ह्या जिवितांत एक याजाक जावन भावर्त्याची मागणी देवाक भेटोवचें भाग थोड्यांक मात्र फावो जाता. देवान दिल्ल्या उल्याक फाळो दिवन देवाक आपल्या जिवितांत केल्ल्या सर्व महत्कार्यांक अर्गां दिवंक आपल्या मोगाच्या आवय आनी कुटुंबादार सोबें ते आयल्यात. बाप लिओन देवाच्या कुशेक काल्तिमान घालन त्यागी जिणयेक आज वेंग मारले आसता दुबळेकायेंत जल्मोन दुबळ्या धाकट्याची सेवा करूंक कुटुंबातावन देवान ताका विंचलो. ससनाच्या ससनाक ताचो कर्ण घेवच्याक आनी ही विंचवण देवाची जावन आसा मनशाची न्हय. क्रिस्ताचो खरो पाटलावदार जावन ताचे ताब्यान दिवच्या सर्व परजेक क्रिस्ता थंय वडच्याक क्रिस्ताचो मोग सर्वांक वांटून सर्गींचे राज बांदून हाडच्या कामांत तशेंच कश्ट फूट करून जंय ताच्या वाटेन चलोवंक देखे बरे जिणयेद्वारी क्रिस्ताची निशाणी जावच्याक जाय आसचें धैर्य आनी बोळ देव तांकां लाभोवन दराळ आशिर्वादांनी भरून दी. तर न्हू ह्या याजाका सोवें आमची दिनवासणेची काळजां देवा थंय उबारता आसतना प्रत्येक तरान ह्या नव्या याजका खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया आनी आतां सर्वां उबे रावून प्रवेश गीताक आयती जावया. पोसून बापाच्या कष्टाकांता जिणयेच्या दया आदार जोड दिवचो ताचे थंय विसरेली पोरसा ह्या जागी वर्गांनी एक पवित्र आश्रामी ताचे संगी ह्या आमी धैर्यान देवाच्या कृपेची आसणाची ताचे थंय विसरेली पोरसा ह्या जागी वर्गांनी एक पवित्र आश्रामी ताचे संगी ह्या आमी धैर्यान देवाच्या कृपेची आसणाची. आमकां मेळ्ळा देखून भावार्थां लागीं सरया आमचे कोशे निर्माण करून कुडी नितळ उदकांतून बरवो सोदील सांबाळ
आंग पेटोवंक आयती जावया ताचे तर भिजलेली परसां ह्या जागी वर्गांनी एक पवित्र आश्रामी ताचे संगी या आमी दैरान देवाच्या कृपेची आसनाशी ताचे थंय भिजलेली परसां ह्या जागी वर्गांनी एक पवित्र आश्रामी ताचे संगी या आमी दैरान देवाच्या कृपेची आसनाशी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो मोगाळ भाऊ भयणीनो सोम्यान ताच्या पवित्र तेलान म्हाका मागून आज तसोच येजाक जावन मेच्या 3 तारीखेक म्हाका विंचला ताचे मिसांव खालतेपणान आनी भावार्थान आनी तसो भावार्थ सर लोकां परगोटूंक आनी ताची सेवा करूंक म्हणून म्हाका नेमला त्या खातीर ह्या अर्घ बलिदानांत ताका अर्घां दिता आसतना प्रत्येक रितीन म्हज्या आवय खातीर हांव मागतलों तिणें केल्लो तो सॅक्रिफीस आनी तशेंच साबार सरांनी हें कार्य उत्तीम प्रदान यशस्वी जावच्या खातीर तांणी प्रयत्न केला वावर दिला उपकार केला आनी सहकार दिला आनी तांचे खातीर फिरगज लोकां खातीर हांव मागतलों आनी तशेंच म्हजे खातीर आनी म्हज्या मुखल्या जिविता खातीर मागच्या खातीर हांव तुमकां उलो दितां आनी एकवटीत मनोभावान हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक हांव तुमकां उलो दितां आमी मनशां सायबाचीं अस्गत मनशां उणेंपण आमा सर्वांतय आसा आनी तें उणेंपण आमी वळखून घेवया आनी हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्या खातीर आमकांच आमी आयतें करया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरोन सांगता मनान चिंतून तोंडान सरोन वायट धरोन आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत बगेवन सदांच हांव वार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात मोन प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां ससनाच्या जिविताक पावो देवा मुसरी आणि शांतीताच्या इच्छा संसारी सर्वेस्परा देवा सगळींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता संसाराचे भागा
भोव कोनवळ्या बापा, म्हजे आनी म्हज्या भाव भयणीचे मागणे काकुळतीन आयक. दिसान दीस अदीक जेजू सारको याजाक हांवें जावच्याक म्हजें काळीज पवित्रत्म्याचे कृपेन भर. तुजे सडवणेचे गुट फावो ते भक्तीन संभ्रम, विश्वासीपणान तुजे पवित्र सभेची साखरी करूंक आनी सदांच तुज्या मोगाच्या एकवटान ती रावूंक. तोच पवित्रत्म सगळे म्हजे जिवीत चलोवंक. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जेरेमिया पुस्तकांतलें वाचप. सरस्वराचें उतर म्हाका पावलें. आवयच्या कुशवांत तुका रश्या आदीं तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोवच्या आदीं हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. हांवें म्हळें, आहा सरस्वरा देवा, म्हाका कशें उलोवचें म्हणून कळना. हांव एक भुरगो. पूण सरस्वरान जाप दिवन म्हाका जाप दिली, हांव एक भुरगो अशें म्हणनाका. जांचेशी हांव तुका धाडटां तांचेशी तुवें वचोंक जाय. जें हांव तुका फरमायतां तें तुवें सांगोंक जाय. तांकां भियेनाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसां, उलयता तो सरस्पर. तेन्ना सरस्वरान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें, पळय म्हजीं उतरां हांव तुज्या तोंडान घालतां. देवाचें उतर हें.
दुसरें वचप जेजू क्रिस्ताक देवान मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो श्रेश्ठ याजक नेमलो. हेब्रायक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, हर एक श्रेश्ठ याजकाक मनशा मदलो विसरून काडतात आनी मनशांचे तर्फेन देवा हुजीर सेवा करूंक पातका खातीर कानिको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात. तसो अस्कत जाल्ले निमती ज्ञानाऱ्यांक आनी सुकोवन पडलेल्यांक तो खानवाळाय दाखोवंक शकता. आनी हेच अस्कतकायेन लागून जशें फौजेच्या पातका पासत तशें आपल्याच पातका खातीर ताणें बलिदानां भेटली जाय. आरोना बरी देवान आपयलेले करीत कोणी मनीस ही वडवीक आपुणचो हाती घेना. तेच परी क्रिस्तांनी श्रेश्ठ याजकाची वडवीक आपणे जावन घेतिल्ली न्ही, बगार ताका याजक नेमल्या त्या देवान ताका म्हळें, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. तशेंच आनी कडेन ताणें म्हळां, तूं सस्नाक याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वांटोवंक सकतल्याक बोब घालून आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या मानकुल्या खालपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसलेल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तो शिकलो आनी संपूर्णकायेच्या शिखराक ताका उबरतच ताचें उतर पाळटल्या समेस्तांक सस्नाच्या तरणाचें कारण तो जालो आनी देवान ताका मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो श्रेश्ठ याजक नेमलो. देवाचें उतर हें. Alleluia, alleluia. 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 सर्वे स्पोर तुमचे सोबे आसो. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. हांव करी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा मारली. मुजे थंय आसोन फळ दिनातलो हरी एक फांटो तो कातरन घालता आनी फळ दिता तो हरी एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सावार्न बेणटा. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां बरयपात येदोळूच बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्यां बरीं जाल्यात. तुमी मुजे थंय एकवटून रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटून रावतलो. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना, तशेंच मुजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. वय हांव दाखवाल, तुमी फांटे. जो कोण मुजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावतां तो यथेस्त फळ दिता. कित्याक मुजे विणें तुमी कांयच करूंक शकनात. मुजे थंय रावनातलेल्याक फांट्या बरीं खातर उडयतले आनी तो सुकोन वेतलो. तसले सुके फांटे हारायतात आनी उज्यान घालून लासतात. तुमी मुजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. तुमी यथेस्त फळ दिवन मुजे शिस्त म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेंय तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावासय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळ्ळ ताच्या मोगांत हांव आसां
तशें तुमी मुजे उपादेस पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. देवाचे उतर घे. ओ मुजो सेवाक हांवें सांपयलोलो मोगान ते लायलोलो. बली भेटयतलो स्तुती तो गायतलो शुभवार्ता परगट करतलो. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, एका याजकाचे मिसांव कितें म्हणलें ह्या गितांत आटापून आसा. आयच्या प्रस्तावनांत बाप लियोन सांगलें, म्हाका सोमयान तेल आयला देखून तुमी मुजे खातीर मागा. आनी ह्या पयल्या अर्गां बलिदानाच्या संदर्भार बाप लियो नव्या याजका खातीर मागच्या खातीर आमी सगळीं सांगातां मेळ्ळ्या. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, देवाच्या उतराच्या आदाराचेर याजकपणा विशांत इल्लेशें समजोंक आमी प्रयत्न करया. पयल्यान पयलें याजकपण एक देणें. सांत जुआंव पावल दुसरो याजकपणा विशीं अशें सांगता, याजकपण एक देणें. देणें कित्याक तें देवा तावन येता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी अशें आयकलें हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 5 वळ 4. आरोना बरी देवान आपयलेले करीत कोणीय मनीस ही वडवीक आपुणूच हातीं घेना. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, देवान आपयल्ले करीत कोणीय ताचो याजक जायना. आयच्या पयल्या वाचपांत जेरेमिया प्रवाद्याच्या आपोवण्या विशांत आमी आयकलें. देवान ताका आपयल्ल्या वेळार तो तरणाटो जावन आसलो. देखून तो म्हणटा आपूण भुरगो, आपूण अस्कत, आपणाक सोमयाचें मिसांव देवाचें मिसांव जारी करूंक कश्ट जाता म्हूण ताणें म्हळें. पूण देवान ताका विंचलो, अभिशिक्त केलो, ताका आपडलो आनी ताच्या मिसांवाक धाडलो. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, याजकपण एक देणें. हें देणें देवा तावन मात्र येवचें तसलें म्हूण आमी आज समजून काडगे सय. दुसऱ्यान याजकपण एक गुट वा मिस्तेर. याजकपण एक गुट वा मिस्तेर कित्याक म्हळ्यार देव ताच्या सोडवणेच्या कामाक अस्कत आनी किरकोळ मनशांक विंचता. जेजून 12 आपोस्तलांक विंचले 2 उद्देशां खातीर. मार्काक बरयल्ल्या वांचेलांत अध्याय 3 वळ 14 आमकां सांगता, ताचे सांगाता रावच्या खातीर आनी ताची शुभवार्ता परगट करच्या खातीर. आनी विंचून काडलेले जेजूचे 12 जण आपोस्ताल, तांचे पैकी 7 जण पागी जावन आसले, आशीक पीक जावन आसले. तरी देवान ताच्या मिसांवा खातीर तांकां विंचलें. अशेंच आमच्या नव्या याजकाक लियो की विंचता आसतना देवान ताचें गाराणें, तो खंयच्या गाराण्या जावन आयिल्ला, या ताची ग्रेस्त काय, या ताची अस्कत काय, ताचें उणेंपण कितेंच पळोवंक ना. पूण ताका तो मोगाचो जालो देखून ताणें ताका विंचलें ताचे सांगाता रावच्या खातीर. इंग्लिशांत एक अशी सांगणी आसा, गॉड डज नॉट कॉल द क्वॉलिफायड बट ही क्वॉलिफायज द कॉल्ड. म्हणजे तो शिकप्यांक आपयना, पूण आपयता तांकां तो शिक्षीत वा तरबेत करता. आमकां देवाची मांडावळ साबारपोटी विचित्र दिसता. कित्याक आमी आमचेच चिंतपाचें जाल्ल्या वरवीं थोडे मटी आमकां देवाच्यो वाटो समजूंक सकनात. पूण देवाच्या वाटांक हांवें आनी तुमी खालतीमान घालूंक जाय. देव ताका कोण जाय तांकां तो संदर्भाक सरी जावन आपयता ताचे सुवार्थेचें काम मुखार व्हरच्या खातीर. देखून ह्या नव्या याजकाक सुवार्ता परगट करच्या खातीर सोमयान आपयलां. देवाक जावं अर्गां. तिसऱ्यान याजकपण सोमया सांगाता एकवटून रावचें. आयच्या शुभवार्तेंत जुआंवच्या 15व्या आवास्वरांतलीं तीं बोवा पुरबायाची उतरां आमी आयकलीं. जेजू दाखवाल आनी ताच्या फांट्या विशांत आमकां सांगता. आनी जेजू म्हणटा आपुणूच दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली. कशें एका दाखवाली थंय फांटो एक जावन रावल्या करीत पळ दिवंक शकना, तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. देखून बाप लियोक सोमयान फळ दिवच्या खातीर विंचलां. कसलें फळ उरचें तसलें, बाळचें तसलें फळ दिवच्या खातीर
सोमियान लिओक आज तसोच करून घेतला देखून लिओन ताच्या सगळ्या जिवितांत याजकपणाच्या जिवितांत त्याच सोमिया सांगता एकवटून जिवंक आसा आनी आमी हर एकल्यांनी एकवटून जिवंक आसा कशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच आमी सोमिया थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना देखून एका याजकाचें मिसांव जावन आसा आनी एक क्रिस्त जावचें आल्तेर क्रिस्तूस आमी म्हणटा जेजूचें प्रतिरूप वा काकुळटीचें मुखामोळो एका याजकान जावंक आसा देखून अशें जायचें जाल्यार हर एका याजकाचें जिवीत मागण्याचें जायचंय जर एक याजक मागणें करिना वा क्रिस्त सांगता एकवटून रावना तर तो फळ दिवंक बिलकुल शकना मात्र न्हय तो दीस वेता वेता सुकोन वेचा त्या फांट्या बरी जावंक पावता देखून आयच्या दिसा आमी प्रत्येक जावन सर याजका खातीर मागोवंक फावो चवथ्यान याजक क्रिस्ताचो साक्षी पापा पावलो सोवो ताच्या एका दस्तावेजांत क्रिस्ताच्या साक्षीपणा विशयांत अशें सांगता मॉडर्न मॅन लिसन्स मोर विलिंगली टू विटनेसस दॅन टू टीचर्स अँड इफ ही डज लिसन टू टीचर्स इट इज बिकॉज दे आर विटनेसस म्हणजे आधुनीक मनीस शिकवणदारा वरवीं चड साक्षांक म्हणजे क्रिस्त परी जिवोवच्यांक मानता आनी जर कोणी शिकवणदारांक मानता जाल्यार ते साक्षी जावन आसात मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आज बाप लिओक सोमियान ताचो साक्षी जावच्याक विंचून काडला आनी आमकां हर एकल्याक जिवान क्रिस्ताचो साक्षी जावंक आपोवणें आसा आनी बाप लिओन ताचो वड्डीचो देय असो काडून गेल्लो आसा क्रिस्ताचेर विश्वास दवरून सासणाचें जिवीत जोडटेल्यांक एक देख जावच्याक सांपावलून बरयल्लें तिमोथीक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 1 वोळ 16 हांगासर आमी पळयता सांपावलो एक क्रिस्त विरोधी जावन आसलो पूण तो क्रिस्ताचो साक्षी जावंक पावलो केदाळ तो क्रिस्ताचो साक्षी जालो ताचें सगळें जिवीतच रुपांतराचें जालें देखून कोण क्रिस्ताचेर विश्वास दवरता कोण क्रिस्ता बरी जियेता ताचें जिवीतच नवें जाता तो एक नवी रचना जावंक पावता तशेंच लिओचें जिवीत तसलेंच साक्षीपणाचें जावं दी म्हणलें आमचें हर एकल्याचें मागणें आनी निमाणें जावन मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो एक याजक मोडलोलो उंडो आज आमचो भाव याजक पयले फावटी ताचें अर्गां बलिदानाचें येवकारिस्त हांगासर भेटोवन आसा येवकारिस्त भेटोवच्या याजकान मोडलोलो उंडो जावंक आसा कशें निमाण्याच्या उणार जेजून येवकारिस्त घडलो ताच्या हातान घेतलो बापाक अर्गां दिलीं तो मोडलो आनी हेरां सांगता वांटून दिलें तशें आज बाप लिओक ताकाच मोडच्या खातीर देवान विंचला तेला आयला मागला ताणें ताच्याच अस्कतकायेक मोडूंक आसा कितें ताच्या थंय उणेंपण आसा तें समजून तांतूंत जावन ताणें भायर येवंक आसा अशेंच आमी हर एकल्यांनी मोडचें म्हळ्यार तशें आमकांच दिवचें आमकांच खाली करचें कितल्या चड मापान हांव आनी तुमी सोमयाचेर बरोवसून आमकांच खाली करता आमचें जिवीत तें ग्रेस्त जाता भाग्यवंतपणान भरलेलें जाता आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकल्ल्या प्रमाणे याजक अस्कस जाल्ले निमती नेणार्यांक आनी सुकोवन पडलेल्यांक तो कणवळाई दाखोवंक शकता खरी एका याजका थंय अस्कतकाय आसा मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो पूण आमी हर एकल्यांनी ताचे खातीर मागोवंक जाय याजकांचो आमी चड आनी चड मोग करूंक जाय आनी याजकी हर एकल्याचो मोग करतात येतोळ म्हणसर ब्रादर जावन आसलो लिओ आज तान फादर जाला आमी हर एकली ताका फादर म्हूण वळखून घेता आत्मीक आमचो बापूय तो जाला देखून आज आमी संतोश पावया आमचें जिवीत हर एक दिसा येवकारिस्त बोवारी जावचें तसलें जावं दी आज येवकारिस्त भेटोवचो आमचो भाव याजक ताचें जिवीत येवकारिस्त बोवारी बांदून हाडलेलें जावं दी आज आमी प्रत्येक जावन नव्या याजका पासत आनी ताच्या सांगाती याजका खातीर प्रत्येक रितीन मागया क्रिस्ताचो उजवाड हेरां संगी वांटूंक आनी क्रिस्ताचो सुगंध परमळ निरंतरी पेल्या सांगाता प्रसारूंक देव तांकां ताचे सुभाम देण्यांनी बरोवन दी म्हूण मागया आनी आमी आज भेटोवचो हो अर्गां बलिदानाचो सॅक्रिफीस देवाक मानता तसलो जावं दी म्हूण मागता आसतना चड आनी चड देव ह्या आमच्या नव्या याजकाक ताच्या बेसांवांनी बरोवन दी
आनी ताचें मुखलें जिवीत नंदन जावं दी म्हणून मागया आनी आमी चड आनी चड ह्या येवकारिस्ता बोवारी आमची कुटुंबां बांदून हाडूंक ह्या येवकारिस्तांचो जार जावचो जेजू म्हाका तुमकां आम्हा सर्वांक कृपा फावो करून दी म्हूण मागया आमेन. उबी रावया आनी आमच्या बवर्ताची उसारणी करया. सतमंता देवा सर पदवेदार बापाक आनी तुमी चार असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुपुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र मेवडी संभवलो आमकां मरेतान जल्मलो पोंस पेले ताका कोस असले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका आनी केलो तो मेल्ल्या मदीं देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवंत जालो सरकार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सतमंता पवित्रत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतात आत्म्याचें भक्ताने कुडीचें जिवंतपण सपनाचें जिवीत आमेन. देव जावन आसा आमचो रचणार आनी पोसणार जे कितें ताचे लागीं मागता तो आमकां खंडीत दिनासतना रावना. त्या खातीर आमची सर्ते सावां विनवणी आनी खालती मागणी ताच्या पांयां तळी आमी भेटोवया. दयाळ बापा इगर्ज मता सलनवरच्या सर मुखेल्यांक तूं आशिर्वादांनी बर तुजे परजे खातीर घालची सर योजना सुपळ कर. प्रत्येक रितीन आज 6 बेटोनी केल्ल्या सर येजक भावांक सदांच तुज्या कृपेन बर तांच्या मिसा वावरान शांत समाधान आनी दादोसकाय लाभय म्हूण मागता. जवाब बापा आमचे प्रार्थन आयक. बापा आमचें प्रार्थन आयक. याजाकी साक्रामेंत घेवन तुज्या येजकपणान भागीदार जाल्ल्या बाप लिओ प्रवीणाक तुज्या पवित्र आत्म्याचे सक्तीन बर तांच्या ह्या समर्पित जिणेंत तूं तांचो बरवसो आदार आनी बद आसरो ह्या याजाकी जिविताचें मोल समजोवन सदांनी तुजे थंय उपकारी मनान जियोंक तांकां कृपेन बर म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. घाल तुजे भरपूर आशिर्वाद बाप लिओच्या मोगाळ आवयांनी सर मोगाच्या कुटुंबदारांचेर तांच्या बऱ्या मनाक आनी केल्ल्या त्यागाक 100 वांटेन फोड लाबाय. तशेंच सदांच बऱ्या भलायकेन दवरून तांणी हाती घेवची सर योजना पंत पावय म्हणून मागता. बापा आमचें मागणें आयक. फांकय तुजो सर्गीचो उसवार तुज्या रसान विशय घेवच्या बाप लिओच्या बाबाक आनी व्हडली मांयचेर ससनाचो विशय तांकां लाभोवन संता भक्ता सांगाता तुज्या सर्गीच्या जेवणान वांटो घेवचें बाग तांकां फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. बाप लिओक याजाकी दिक्षेक तयार केल्ल्या सेमिनेरीच्या रेक्टरांक सर पाद्र्याबांक आत्मीक डिरेक्टरांक तशेंच याजकांक तुज्या बेसांवांनी बर तांच्या वावरान तांकां जैत लाभय म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. पिकावळ यथेश्ट आसा वावरा देखून तोडेस म्हळाय तुवें आज तुज्या शेतांत वावूची आशा आनी उर्बा आमच्या चलया आनी चलयेतय घालन दैरान तुज्याशी मेटां काडूंक तांकां तांच्या जल्मदातारांत प्रेरीत कर म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. वो तुजो कृपेचे शिवर हांगासर जमलेल्या आम्हा सर्वांचेर आमी जोडलेलो बेस तेरासनांनी सांबाळणं आमच्या मुखल्या पिळगे खातीर क्रिस्त मौलांनी बरलेले बरवेशाचें जिवाण सारोंक तशेंच आमच्या गोवळ्या सांगाता सर्गींचे राज बांदून हाडची समाधानाच्या हातेरां कर म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. भोव सर्गींच्या दयाळ बापा ही मागणी आनी आमच्यो खासगी गरजो तुज्या पांयां थळा पेटयता. न्हय आमच्या खुशे प्रमाणे बगार तुजे खुशे प्रमाणे भरपूर आशिर्वादांनी बर आनी आमकां जाय तो प्रतिफळ लाभय हे मागणें करता हांव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. बाबा कितें आसना ह्या संवसारान आमचें म्हणलें आसा जें कितें
बोटा जोरून उरून हाडला सर्व घे हे जिणे कितेंच ना ह्या संवसारांत आमचे म्हणले आसा जे कितें आमचे आदीं तुवेंच दिलें ओ स्वास सेवचे वारें गांवचे तें कान तुजेच देणे दाबोटा जोरून उरून हाडला सर्व हे जिणे गोवा बुंडो दाका सोरो हाडून आयल्या फुलां फळां सोवे काडेक समर्पिता गोवा बुंडो दाका सोरो हाडून आयल्या फुलां फळां सोवे काडीक समर्पिता जेजू आमच्या सोम्या संगी भेटून दिता ताच्या स्मासारक तन बदल म्हणून मागता बापा कितेंच ना ह्या संवसारांत आमचे म्हणले आसा जे कितें आमचे आदीं तुवेंच दिलें सेवचे वारें गांवचे तें कान तुजेच देणे दाबोटा जोरून उरून हाडला सर्व हे जिणे सुम्या तुझ्या शेतान वावरूंक आशेवन आसा जिणी पयणार सेवा तुजी करूंक येता सोम्या तुझ्या शेतान वावरूंक आशेवन आसा जिणे पयणार सेवा तुजी करूंक येता दुबळ्या धाकट्या मोदेन तुजे रुपणें देखता देणी तुवें दिल्ली मोगान वांटून घेता बापा कितेंच ना ह्या संवसारांत आमचे म्हणले आसा जे कितें आमचे आदीं तुवेंच दिलें सेवचे वारें गांवचे तें कान तुजेच देणे दाबोटा जोरून उरून हाडला सर्व हे जिणे म्हज्या भाऊ भयणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वेस्पर देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा तुज्या मानाक आमी भेटयता ती देणी स्विकार कर ह्या बलिदानांत तुजो पोत याजाक आनी बली ताचेर तुजी नदर घाल आनी ताच्या येजाकपणांत म्हाका वांटो दिलाय देखून ताचे सवय म्हाकाच भेटोन हांवें तुका मानता तसलो याजाक आनी बली जावंक निर्मे हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजा उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरकाळी आमी तुका वाकानो फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अधिक करून ह्या उत्तम काळार तुझ्या महिमेची कीर्ती आनी वाकान्नी वरच्या दबासान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकाची बली. जेन्ना खोर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम यज्ञान आपल्या यज्ञाक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सडवण करून आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण करुया करी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्काच्या संतोसान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकांता. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन अस्तमते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक आशा परजा तुमचो मैत आसाय. देखून बापा खालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी ह्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तो दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरी जेवण जसा जातास ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत फातकांचे मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात.
भावार्थ सगोट परगटोया. तुझ्या कुर्सावरी पुनर्जीवन कोणावर वितुवे आमकां सोडलाय सुमिया. संसाराच्या सर्वंदार आमची सर्वोंत जय क्रिस्ता जय जय. बापा आमचे सोडवणे पासोत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या आनंद भरीत पुनर्जिवानपणाचो आनी सरकार चडण्याचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळयोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्याबर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो जावंक निर्मी. तुका भेटलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगवंत ओंकार मोरयेच्या तिसो पती भगवंत सुसेच्या तुझ्या भगवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी सोमेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायसांत आमकां वांटो मेळूं. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पिटर पौल आमच्या गोवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळ्या आनी मणयारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पवित्र परजे संगाती आनी ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक बवरदान आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुजे उजेड तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणमळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुज्या इश्टगातींत ह्या संवसारा अंतरलेल्या समेस्तांक मायपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी मायमा बघून ससनाक दादोशी जाताल्या म्हूण आमकां बरवोसो आसा. क्रिस्तांव आमच्या सम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुडंदराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमकां
सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्तचें येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजें उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दितां. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. माया मोगाचो गुरसांव एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. जेजू मोगा सागो मोगा जेवणाक आपयता कुर्सा सवळेन बसो मोगा दिरवी उगडता कुर्सार आपणाक खिळा आपली काण जावन वांटा कडबळांतले रग पियेव दिता जिवा जेजू मोगा सागो मोगा जेवणाक आपयता कुर्सा सावळेन बसो Kura
जेजू मोगा सागर मोगा शेळ्या आपल्या वळखता नितळ जरी सरशी आपूण वणताण बागयता चुकोन गेल्या सोदून पाटी हाडता जीव अर्पूण हिंडाक राखता जेजू मोगा शेळया आपल्या वळखता पासो सोरो देव मोगान तांचो कोसकता नितळ जरी सरशी आपूण वणताण बागयता प्रार्थया भाग्यवन बापा ससनाच्या देवा सर्गींच्या उंड्यान तुवें म्हाका गटाय दिली आनी नव्या कराराची काल्स म्हाका पियोंक दिवन म्हजें काळीज संतोषान भरलें तुजी सेवा विश्वासीपणान करूंक आनी सगळें म्हजें जिवीत मोगान आनी धैर्यान मनशाचें सोडवणे खातीर करसूंक हें सर्गींचें जेवण म्हाका सकत दिवं सगळ्या म्हज्या भाव भयणी बराबर हें प्रार्थन तुजे मुखार घालता तुज्या पुता जेजूचे नांवे एक घडी बसा दिसो आयचो सोम्यान केल्लो विसरोंक जायना तसलो तो दिल्लो मोग देवाचो हेर सर म्हज्या क्रिस्ती परजेक वंटूंक घेवचो ह्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां हो एक अवकाश म्हाका दिल्ल्या खातीर आनी ह्या अर्गा बलिदानांत वांटेली जाल्ल्या आनी हें अर्ग बलिदान भेटोवंक म्हाका अवकाश करून दिल्ल्या त्रिगजीच्या विगार बापांचो उपकार बावुरतां आनी सहा भेटवणी केल्ल्या सर ह्या जाकांचो मनपूर्वकी उपकार बावुरतां आनी आभार मानतां निमाणें गीत जाताच ह्या जाक भावांनी एक तेसुरे खातीर रावचें उपरांत सर दर भयणींनी रावचें आनी निमाणे कुटुंबाच्यांक 3 तस्विऱ्यो आसतल्यो आनी नव्या जाका 4 तस्विऱ्यो आसतल्यो उपरांत आनी ताच्या फुडें आतां हांव मान करूंक अशें येता ह्या वर्सा आमकां 3 येजाकी दिक्षा लाभल्यात पयलो येजाक बाप आयवान पिटा कोर्देरो आनी दुसरो हांव आनी तिसऱ्यान बेगीनच आसतली दियाकोन आयरॉन पेड्रीक वास आनी ह्यो एक आमकां संतोशाचो दीस ह्या घडी ह्या वर्स कित्याक सबर 25 वर्सां पयलें ह्या फिरगजेंत ह्या देव टेंपलांत 3 तेगां जाणांक येजाकी दिक्षा लाभली आनी तांचे 25 वर्सांच्या उगडासा हांव तांकां मुखार आपयता आनी मान करूंक आशेतां मनादीक बाप वालेरियन पेर्नांद आनी मनादीक बाप जॉन वास आनी मनादीक बाप म्हजो सैरो मनादीक बाप आल्बर्ट क्रास्ता तांणी मुखार येवचें आनी म्हजे तावन मान स्विकार करचो हांव उपकार बावुरतां सर्व फिरगजगरांचो आनी उडपी देशीच्यान विविध फिरगजेतान आयिल्ल्या सर परजेचो बेळा तावन शिश्र आयल्यान तांचोय हांव उपकार बावुरतां आनी निमाणें गीत गावंक हांव उलो दितां सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताचे शांतेन तुमकां धाडटा तुझे दुसावून वेता काढो
जावंक आमी आशेता येणान तुज्या एकठांय जावून जियेव जगलालेता शुभ वार्ता प्रसारून सर आमी वावुरता कृपेन तुज्या सदांच दिये आदार दिवून मागता संदेश सोम्या तुजो घेवून तुजे तूं जावून वेता काळो कोंती सोनी मारून उजवाड तुजो पांगयता मुनाळ पुत्रा सोवे आशीर्वादी संतोषान उल्हासान गितां गायना तुजे सरशी पावल्या अर्गा पाटो कायल्या बली बेटोन जमल्या संतोषान उल्हासान गितां गायना तुजे सरशी पावल्या सोम्या परता काकूत आमचेर प्राता अर्गा पटयता आदार लालयता शांती